दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. मोगाळा सोम्या, आयचो हो आमोलीक दीस आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुका काळजान तावन अर्गां दिता. ह्या दिसाचेर तुजी वर्ती आशिर्वादान तुवें भरलें आसता. हो वर्तो दीस तुज्या महिमे खातीर अर्थाभरीत तरान वापरूंक तूं आमकां कृपा दी. आयच्या दिसाच्या आमच्या सर कामांचेर तुजें मोलादीक बेसांव घाल. आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या भद्र आश्रयाकाल राखून व्हर. सर अवघडांतली आनी हेर अनाहुतांतलें आमकां शाबितायेन राखून व्हर. तुवें आमकां फावो केल्लो हो बेसावांचो दीस आमच्या बऱ्या करण्यांनी हेरांक एक आशिर्वाद जावं. आमच्या घरांत, शेजारा आनी आमच्या गांवांत आमचे देखी वरवीं तुजो वर्तो मोग वांटूंक आमकां आदार दी. तुज्या मोगाचें राज सर्वान प्रसार जावं दी. तुज्या कणवळ्याची जर सर्वांच्या काळजांक उर्बेन बरोवन दी. तुजी आमोलीक काकुळत संवसाराच्या मुल्या मुल्यांनी वाळोवन दी आनी सगळो संवसार तुज्या काकुळतीच्या दैवीक आशिर्वादांनी परजळून दी म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता सोम्या जेजूचे नांवी, आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 6, 1 तावन 5 पर्यंत. एक साब्बाताच्या दिसा जेजू गोवाच्या शेता मदल्यान वेता आसतना ताचे शीस थोड्यो कणश्यो मोडन त्यो हातार घश्टून खाताले. हें देखलेल्या फारिजेवा मदें थोड्यांनी म्हळें, साब्बाताच्या दिसा आडवारलेलें तुमी करतात कित्याक? पूण जेजून ताका जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार कितें केलें म्हूण तुमी वाचलां न्हय? देवाच्या घरांत भितर सरन फकत याजकांक शिवाय दुसऱ्या कोणाकी खावंक आडवारलेले समर्पीत उंडे काडून केले आनी आपल्या सांगात्यांकी ताणें दिले नात वे? आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशा पूत साब्बाताचोय धनी म्हणयेत. देवाचें उतर हें. नियमशास्त्र, उपादेस, कायदे, रितीरिवाजी आनी संप्रदाय सर्व बरें, तें आमी पाळूंक जाय. पूण त्या रिती रिवाजीचे गुलाम जावन आमी कुरडे जावचे न्हय, बगार त्या सर्वांची खरी समजणी आपणावन मनशापणान बरोवन मोगान आनी दयेन जियेचे. साब्बाताचो दीस भाग्यवंतपणी सांबाळ हो देवाचो उपादेस. पूण भूक लागिल्ल्या वेळार थोड्यो कणश्यो मोडून केल्ल्यांत कांय सूख ना. जेजू दाविद्रायाचो दाखलो दिवन फारिजेवांक समजयता, उपादेस आनी नियमां पाळिजे, पूण कोणी सुकोन पडलो तर ताचे थंय दया दाखोवचें मनशापण भोव गरजेचें. हें मनशापण आमकां शिकोवंक देवूच मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो. पूण नियमशास्त्राक गुलाम जाल्ल्या फारिजेवांक, शास्त्र्यांक, जुदेवांक ताची वळख मेळ्ळी ना. साब्बात पाळटेल्यांक साब्बाताच्या धन्याची वळख मेळ्ळी ना. थोड्यांनी शिस्तेन नियमा प्रकार चलोवन आपलें व्हडपण चिंतून पेल्याक उणेपणान लेखचें सामान्य. व्यक्तिगत जावन जर कितेंय बरेंपण आपणा कडेन आसा जाल्यार हाका कारान पेलो. हेरान तावन आयलां तर बाडाय उलोवन दादोशी जावंक कारान कितें? जुदेव रुली, रेग्रो आनी नियमाचे गुलाम जावन जियेतले. साब्बाता विशीं सवालांत जेजू आपूण साब्बाताचो धनी म्हूण तांकां शिकयता. जेजून आमकां सेवेच्या मान्यपणांत भागीदार जावचो अवकाश दिला. संवसारी वस्तू सांडून अकमान सोसूंक आमी तयार आसूंक जाय. शिराप घालतल्यांक बरें मागीजे. मेळची दगदनी कुशेन सोसून व्हरूंक जाय. निंदा करतल्यांक बोळेपणान स्विकारीजे. जे कितें हो संवसार पिशें म्हूण लेखता बावडतान दैवीक पिशेपणांत भागीदार जावन व्हडपण आनी ग्रेस्तकाय आपणायचे. जेजूच्या अमोलीक रक्ताचो तेर्स. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आमक्वार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक बचाव कर. पवित्र आत्म्याच्या येण्याक मागणें. ये पवित्र आत्म्या, बर काळसा तुज्या भावार्थ्यांची आनी पेटय तांतू उजो तुज्या मोगाचो. धाड तुज्या आत्म्याक आनी ती रचीत जातली आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. मागया. ये देवा, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भावार्थांच्या काळजांनी शिकयल्या त्याच आत्म्या वरवीं आमी खरें जाणारी जायशे आनी ताच्या बुजावणेंत संतोश पावाशे तूं आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. आमची तकली बागोवया आनी ह्या मागण्यांत वांटेली जावया. दैवीक समजणेचें मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जाणवायेचें ताबेरनाकूल जावन आसच्या आनी सर्गा आनी संवसाराच्या उजवाड जावन आसच्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मस्तका तावन वाळचें भोव अमोलीक रगत आमकां दांपोवन दी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. पयलो मिस्तेर. जेजूचो उजवो हात कुर्साक खिळायतात. तुज्या उजव्या हाताच्या आमोलीक गाया वरवीं आनी तो किळो तुज्या उजव्या हातांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाडिल्लें आमोलीक रगत सगळ्या संवसाराच्या पातक्यांक बचाव करून दी आनी जायत्या आत्म्यांक परिवर्तन करून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुसरो मिस्तेर, जेजूचो दावो हात खुर्साक खेळयतात. तुज्या दाव्या हाताच्या अमोलीक घाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या हातांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें अमोलीक रगत पुलगत्रींतल्या आत्म्यांक बचाव करून दी आनी मरतल्यांक खोट्या सक्तीच्या दावल्या थावन राखोवन दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गूण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. तिसरो मिस्तेर, जेजूचो उजवो पांय कुर्साक किळयतात. तुज्या उजव्या पांयांच्या आमोलीक गाया वरवीं आनी तो किळो तुज्या उजव्या पांयांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें आमोलीक रगत कातोलीक पोविसाबेचें बुन्याद दांपून दी आनी माट मंत्राच्या आनी खोट्या मनशांच्या योजना तावन तिका सांबाळून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गूण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. चवथो मिस्तेर जेजूचो दावो पांय कुर्साक खेळयतात. तुज्या दाव्या पांयाच्या अमोलीक गाया वरवीं आनी तो खिळो तुज्या दाव्या पांयांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें अमोलीक रगत सर्व आमच्या वाटांनी खोट्या सक्तींच्या आनी तांच्या दलाल्याच्या योजना आनी आक्रमणा थावन आमकां राखून दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. पांचवो मिस्तेर. जेजूचें कडवळ बाल्यान पापसितात. तुज्या पवित्र कडवळाच्या आमोलीक गाया वरवीं आनी बालो तुज्या कडवळांत रिगतना जाल्ल्या दुखी वरवीं थंयसर वाळिल्लें पवित्र रागात आनी उदक पिडेस्तांक बरें करूं दी. आमचे कश्ट निवारून दी आनी ससनाचे महिमे खातीर आमच्या देवा थंय वेची वाट आमकां दाखोवन दिवं दी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमकां आनी सगळ्या संवसाराक बचाव कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रार्थुया. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसारार समाधान हाडच्या सासणीक सोल्ल्याच्या तुज्या वावरा खातीर आमी तुका मान करता, तुका हर्शितांव आनी आराधन करता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे घाई गूण कर, सर्व शक्तिवंत बापांक ताच्या सिंहासनाचेर बुजय आनी सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काड. सर्व तुका मान करून दित ये अमोलीक रक्ता आमची काकूळत कर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा काकूळत आमची कर. मोरयेच्या कतवीन काळजा आमा पासत विनाती कर. सान जुजे मोरयेच्या पती आमा पासत विनाती कर. सान पेद्रू आनी पावला आमा पासत विनाती करा. कुर्सामुळी आसच्या सान जुआंव आमा पासत विनाती कर. सामोरी मगदेलेना आमा पासत विनाती कर. सर्व मागण्या झुजाऱ्यानो आनी सर्गींच्या विनवण्यागारानो आमा पासत विनाती करा. आमच्या सोम्याच्या भोव वर्त्या संतानो आमा पासत विनाती करा. सर्गींच्या सर्व पौजानो आमा पासत विनाती करा. मोरयेच्या सैनिकानो आमा पासत विनाती करा. नमान राणये, काकोळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतमची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतमची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. देवा बापा सर्गींच्या काकुळतमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतमची कर. भाग्यवंत त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतमची कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता रक्ता साल्वासावाच्या आमकां आनी सगळ्या संवसाराक दांपून व्हर. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या सागोरा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता शांतीपणान आनी दयेन भरलेल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमच्या सक्ती आनी ताराना आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता ससनाच्या सोल्ल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव बावडत्याच्या बुन्यादी आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या झुजा कवाच्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता दैवीक माया मोगा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सैतानाच्या संकश्टा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता बांदपासांत असलेल्यांच्या आदारा आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पवित्र वायना आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तावांच्या सक्ते आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता कातोलीक वनंदीचे रक्षण करतेल्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तावांच्या कर्या बावडत्या आमकां सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता गुण करचे रगत जावन आसच्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता अभिषेक करच्या रक्ता आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवाच्या भुरग्यांच्या दैरा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता क्रिस्तांव झुजाऱ्यांच्या मुखेल्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पुनर्जिवंतपणाच्या रक्ता आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सर्गीन दुताच्या पिवाना आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवा बापाच्या बुजावणे आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता पवित्र आत्म्याच्या सक्ते आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता जनतिलाचे सुन्नते आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता संवसाराच्या समाधाना आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सर्ग संवसाराच्या उजवाडा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सर्गींच्या पावसा दोनवा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता नेणत्या भुरग्यांच्या बरवश्या आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आमच्या काळजांतल्या देवाच्या उतरा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता सर्गींच्या आयुधा आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता दैवीक जनवाये आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता संवसाराच्या बुन्यादी आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता देवा बापाच्या काकुळते आमकां बचाव कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराची पातकां धुवन काड. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता संवसाराक शुद्ध कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव आमोलीक रक्ता जेजूक बुजोवंक आमकां शिकय. प्रार्थुया. आमच्या साल्वासांवाच्या अमोलीक रक्ता आमी तुका पातयेतांव, तुजेर बरवसतांव आनी विश्वास दवरतांव. यमकोंडाच्या सक्तीच्या हातांत सांपडून आसल्या सकडांक सोडय म्हूण आमी तुजे लागीं परततांव. मरणाच्या तणीर आसलेल्यांक दुश्ट सक्तीच्या पासांतले निवराय आनी तुज्या सासणाच्या महिमेंत तांकां स्वागत कर. सगळ्या संवसाराची काकूळत कर आनी पवित्र काळसाक मान करून भुसोवंक आमकां गटाय दी. काकुळतीच्या अमोलीक रक्ता आमी तुका आराधन करतांव. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रक्ता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गायी गुण कर. जेजूच्या रक्ता, जेजूच्या रक्ता, जेजूच्या रक्ता आमकां धांपून व्हर. आराधन तुका अमोलीक रक्ता, आराधन तुका जेजूच्या अमोलीक रक्ता. आमी तुका आराधन करतांव जेजूच्या अमोलीक रक्ता. आमी तुका आराधन करतांव जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता. आराधन तुका जेजूच्या अमोलीक रक्ता. आराधन तुका जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता. आतां आमी जेजूच्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण जोडया. सोम्या जेजू, तुज्या अपरिमीत पुण्याचेर पातयेवन आनी तुजें अमोलीक रगत म्हज्या माथ्याच्या ताळवे तावन पांयाच्या तळव्या पर्यंत म्हजेर शेणावन तुजें संरक्षण हांव जोडून घेता. सोम्या जेजू, आज तूं म्हाका सर्व पिडे शिडे आनी वायटा थावन, पातका थावन आनी खोटेपणा थावन, देंवसाराच्या इजा दोशी थावन, अवघडा थावन, अनवारा थावन, ना तयार आनी आकस्मीक मरणा थावन तुज्या भोव अमोलीक रक्ताचें संरक्षण म्हाका दी. आनी हांवें मागची कृपा प्रत्येक जावन मागण्याची, ध्यानाची, बक्षण्याची, दयाळायेची, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाची, निस्कळपणाची आनी खालतेपणाची कृपा म्हाका तूं दी. पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी तूं म्हाका बर. सोम्या जेजू, तुज्या अमोलीक रक्तान हांव देंवसाराक आनी सर्व खोट्या आत्म्यांक पाठ करता. जेजूच्या अमोलीक रक्ता म्हाका धुवन नितळ कर, निर्मळ कर आनी म्हाका बचाव कर. आमेन. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. ह्या अमोलीक मागण्यांत सहभागी जाल्ल्या सर्व आमच्या भावा भयणींचेर सोम्याच्या अमोलीक रक्ताचे आशिर्वाद आमी मागया आनी सर्वेस्पर देव सर्वांक सूख, शांती, समाधान, समृद्धी तांच्या कुटुंबांनी फावो करून दी म्हूण एका काळजान एका मनान लालेवन आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.